तुमकां सगळ्यांक पोंदुनीक येवकार. आतां क्रिसमसाचो टायम आयलो आनी ह्या क्रिसमसाच्या टायमाक चडशे लोकांचें ट्रॅव्हलिंग जाता आनी तें ट्रॅव्हलिंग जें जातलें तें ट्रॅव्हलिंग म्हाका दिसता सगळे कडेन वता तें जे रोड्साचें कंडिशन आसा तें पळयत जाल्यार तें ट्रॅव्हलिंग बरें जावचें ना. एखादो सामान्य मनीस जेन्ना गाडी घेता खूब कबाड कश्ट करून आपले सेविंग्स सांबाळून सगळें करून तो गाडी घेता. गाडी घेता आसतना लायफ टायम सरकाराक टॅक्स दिता. टॅक्स कित्या खातीर? खंय तरी ताका रस्ते जे आसा ते बरे मेळपा जाय म्हणून तो दिता. पण आयज गोंयान खंयच्याय वाठारांत वचात, गोंय पेडणे सावन काणकोण म्हळ्यार तुमी खंयी गेले जाल्यार रस्त्याची जी परिस्थिती आसा ती सामान्य मनशाक सामकी डेंजरस आसा. ताजे गाडयेचे हाल जाता ते जाताच, पण हेल्थ आसा ताजे जी शरीर आसा ताजे सामान्य मनशाचे जे आंग आसा ताकाय खूबशे त्रास जातात. दुयेंत लोक असतात, बाकीचे सगळे लोक असतात तांकांय भरपूर त्रास जाता. अशा वेळार सामान्य मनशा कडेन पर्याय कितें उरता? कांयच ना. ताणें सोंसपा पडटा. आनी सोंसपाक कोणा खातीर? तर जे सरकार आसा ते आपले कर्तव्य खंय तरी बरेपणान ताजे कर्तव्य निभोवपाक शकना म्हणून खंय तरी हे लोकांक सोंसपा पडटा. सिंपल गजाल आसा. खुबशे मॉडल आसात पीडब्ल्यूडीचे. त्या पीडब्ल्यूडीच्या मॉडेलांनी खंय तरी हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो रिस्पॉन्सिबल आसता. रस्तो केलो की फुडली 5 वर्सां तरी ताजे कडेन मेंटेनन्स जे आसा तें आसता. पण हांव तुमकां मुद्दामून सांगपा पळयता, हांव काणकोणच्यान आयलां. काणकोणच्यान जो सी लिंक रोड आमचे आदले जे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी ह्या देशाचे जे डिफेन्स मिनिस्टर जावन गेले तांच्या नांवा फाटल्यान जो रस्तो दवरला सी लिंक रोड जो आसा 7.5 किलोमिटराचो, ते रस्त्याची जर तुमी आज परिस्थिती पळयली जाल्यार सामकी डेंजरस आसा. एखादो मनीस तो रस्तो 4 लेन रोड आनी थंय 80 किलोमीटर स्पीडीन वचपा खातीर अनुमती आसा, परमिशन्स आसा. तर त्या रस्त्यान आज जर 80 किलोमीटर स्पीडीन जर एखादो सामान्य मनीस गेलो जाल्यार ताका लक्षात येता की एवरी स्ट्रेचाचेर थोड्या स्ट्रेचाचेर ताची गाडी सडनली जंप जाता आनी ती इतली जंप जाता की ताच्या हातीक जो स्टेरिंगा वेलो कंट्रोल आसा तो कंट्रोल वचपाक शकता. म्हाका दिसता हार्डली 1 वर्स जाला तो रस्तो करून. 300 कोटी मोडला त्या रस्त्याचेर. 7.5 किलोमिटराचो जो स्ट्रेच आसा ताचे 300 कोटी मोडला. तो मोडला तुमी बरें आसा, पण त्या रस्त्याची क्वॉलिटी खंय तरी सांबाळपाक जाय आशिल्ली. ती क्वॉलिटी आज ना. प्रत्येक येणारो जाणारो जो रस्तो तो वापरता ताका त्या रस्त्याचो भरपूर त्रास जावपाक लागला. ताज्या शरिराक जाता तो जाताच, प्लस ताजे जे कश्टान घेतिल्ली गाडी आसा ताकाय जावपाक लागला. सो खंय तरी एक सरकार जे आज 100 कोटी मोडून आमच्या गोंयच्या लिबरेशनाचे 60वें वर्स वर्सभर मनोवपाक पळयता. अवश्य मनोवचें, पण ताच्या पयलीं सामान्य मनशाक ज्यो बेसिक एम्युनिटीज आसात त्यो बेसिक एम्युनिटीज दियात. रस्ते खूब वायट परिस्थितीन आसा. ह्या रस्त्यार ट्रॅव्हल करतना प्रत्येकाक त्रास जाता. बाकीच्यो सगळ्यो गोश्ट्यो ज्यो तुमी बेसिकली दिवपाक जाय त्यो तुमी आज दिवपाक फेल जाल्ले आसा. हे सरकार खंय तरी टोटली म्हणजे आपल्या कर्तव्य जे निभोवपा खातीर जे प्रयत्न करपाक जाय ते प्रयत्न करनासतना खंय तरी अरेरावीची भाशा आज उलयता. ते गर्वान इतले भरिल्ले आसा की सामान्य मनशाचे तांकां आज पळून गेल्ले ना. अजिबात तांचे एडमिनिस्ट्रेशनाचे लक्ष ना. एडमिनिस्ट्रेशन टोटली कॉलॅप्स जाल्ले आसा आनी ते कॉलॅप्स जाला म्हणूनच जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचे फावता. ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक जाका ही मेंटेनन्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय आशिल्ली तो आज कित्याक बिंदास्त आसा? कारण 2-3 गोश्टी आसात तातूंत. तातूंत जे टेंडर जेन्ना ताका मेळ्ळें आसतलें जावं ताचें पेमेंट जेन्ना रिलीज जालें आसतलें तेन्ना कितें सेटिंग जालां हें प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. सो ह्या सेटिंगांतल्यान शेवटाक कोण सफर जाता
तो गोंयकार सफर जाता आनी ह्या गोंयकारांचे सफरींग जे आसा ते ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटाक खंय तरी म्हारग पडटले. तुमकां दिसता की जेन्ना तुमी म्हणटात रोड्साचे कंडिशन बॅड आसा 100% जे येयला तितूंतल्यान तुमी डिमांड करता की तेच पयशे काडून मोडून रस्ते सारके करा म्हणून? रोड्स आसात, बाकीच्यो बेजीक एम्युनिटीज आसात, हाजेर मात सामक्यो गरजेच्यो ज्या ज्या जाग्यार गरजेच्यो आसा त्या त्या जाग्यार सरकारान म्हाका दिसता ह्युमॅनिटेरियन मनीसपणाच्या नात्यान चिंतून त्या त्या जाग्यार ते गोश्टी इन्वेस्ट करपाक जाय. कित्याक लिबरेशन सेलिब्रेशन जेन्ना ह्यो बेजीक मनशाक एम्युनिटीज ना आनी तूं लिबरेशन सेलिब्रेट करता, इट डजंट गो वेल. Thanks.